तुमकां दिसता तुम्ही पार्टी तुमकां चड खबर आसतली न्ही की कोण टार्गेट करू शकता. आम्ही कोणाचेर आरोप तुम्ही आता करना. म्हटले की एमजीबी कावा तरी हे सगळें हाडला प्रेसाकडे पावला. पुलिसाकडे हे प्रकरण पावूंक ना न्हू. ती ओपन खंय जाल्यार पुलीस काय करना ती प्रेसाकडे ओपन जाता तर प्रेसाक खबर आसतलें. आणि ज्या टायमार ते म्हणटा पयशे घेतले म्हणटा पळय षडयंत्र हितून कांयच ना. त्या टायमार आमचो मिनिस्टरूच ना. 19 आमचो मिनिस्टर ना. आमकां सोडून गेल्ले आनी 17 ऑपोजिशनाक दवरलेलो एकटोच दवरलेलो. म्हणजे हेजो षडयंत्र 19 तुमी काडा न्ही. तुमचे कडेन सगळे डिटेल आहा. 19 कोण आसलेलो तुमी पळया. दुबाव बीन आसा आमी कशें म्हणटा आमी सडनली आमी सरप्रायज जाले. आमी कोणाचेर येना. आमकां सरप्रायज जाता अशें पत्रांवाचें नांव घेवप म्हणजे आनी उरला कितें गोंयांत बरेपण म्हणटा तें कितेंच उरोवना सद्या वेळेर. म्हणजे आमकां काबारूच करूंक सोदता कोण सोदता करता पळय तें आमकां खबर ना. परतूय म्हटलें की एमजीबी काबार करूंक सोदता. कोण काबार करूंक सोदता तेंच कळना न्हू. तुम्ही म्हणटा बिनबुडाचे आरोप करप न्हू आनी ते प्रेसाकडे करप. बाबा आमची कंप्लेंट करा आसलेली. पळय आसलें लास्ट इन्व्हेस्टिगेशन पयलीं क्रायम ब्रांचेचें जावन न्ही मागीर सगळें खरें तें खरें खोटी भायर सरतलें. तुमकां विश्वास आसा क्रायम ब्रांचेचेर विश्वास? आमच्या सुदीन सराचें नांव जावं ते निखील आहा आनी तो पार्सेकर आसा तेंचो नांव. 2024 ताका अरेस्ट केल्लो आमचे जॉब स्कॅमार. 2024च्यान 1 म्हयनो ताका तेंच्यांनी रिमांडाचेर घेतलो. जेन्ना 1 म्हयनो ज्या मनशाक रिमांडाचेर घेता तेन्ना पुलिसांक फ्री हँड मेळटा तेजें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक. आनी तेणें 1 आनी 2 अमावंट घेवन नासलेलो 17 कोटी प्लस घेतलेलो. हांगा 1 लाखाचेर इतले व्हडले करता पुलीस. ते 17 कोटी हो जोक न्ही मोठे स्कॅम. ह्या 17 कोटीन ताका 1 म्हयनो हांव पुलिसांक विचारूंक सोदता जावं गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदता की 1 म्हयन्यान इन्व्हेस्टिगेशन तांकां पुरें जावंक ना काय. सेकेंड ताका बेल आवट केलो. जजाक जज विचारता कितें की बाबा तुमकां आनी हें जाय हांगा. जेन्ना पुलीस नाका म्हणटा पळय तांकां बेल आवट जाता ते. पूण केस चालूच उरता. 30 डेजान चार्जशीट सायड 90 डेजान चार्जशीट जाता आनी केस ही चलता. पूण ते निपक्ष जायना. आतां 2024 ते उठ्ठा ह्या 8 दिसांक आनी म्हणटा आपणाक 17 कोटी येवपाचे आसा जॉब स्कॅमाचे. आपणे घेवन तांकां दिले म्हणटा ते दिले म्हणटा आनी म्हणटा 24 वरां ते म्हणटा आपूण 24 वरांची धमकी दितना आपूण तेंचें नांव घेतलें म्हणून. ते 24 वरांनी दिना 3-4 दिसांनी मागीर सांगता आनी हे आमचे पात्रांवाचें नांव घेता आनी 2 जाणांच्या ऑफिसरांचें नांव घेता. आतां 17 कोटी ते खंय दिले म्हणटा. एकदां म्हणटा ते आमी परवरी दिले म्हणटा. आतां काल म्हणटा ते आमी एमजी पार्टीन ते 2009 हितून कामां आशिल्ले म्हणटा. पूण ही व्यक्ती आमचे कडेन केन्नाच कामाक नासले. तेणें सांगल्या प्रमाणे आमकां क्रायम ब्रांचीन आमच्या भुरग्यांक ऑफिसान जे कोण काम आसले त्या टायमार आसले आयज आसा ताका आफोन येला आनी आमी तांकां फ्री हँड दिल्ले आसा की तेजें इन्व्हेस्टिगेशन करचें म्हणून. ते खरें तें कितें आहा पळय तें भायर सरतलें. आतां आमी सडनली एक मिटींग घेतली. कित्याक फक्त आमकां सबंद लोकांक सांगपाक जाय ताणें एमजी पार्टीचेर एक मोठो आरोप केल्लो आसा. आयज पासून एमजी पार्टी गरिबां खातीर वावरलेली आसा. आनी जे आमचे मिनिस्टर आसा जावं तो दीपक ढवळीकर पयलीं जालो सुदीन ढवळीकर सर जालो तेंच्यांनी ते हातीन दिवनूच येयल्ले आसा गरिबां खातीर. देवळां बांदली स्कुलां बांदली नर्सी कितले केले सोडून दी. पूण हो जो आरोप तेजेर घातला हो करणाऱ्याक सोबा सारको ना. हेजे हांव सीएमा कडेन स्पेशल रिक्वेस्ट करता होम मिनिस्टर आसल्या कारणान ह्याचे इन्व्हेस्टिगेशन करून जाय आनी हितून कोण मास्टर मायंड जो आसा पळय तो मास्टर मायंड भायर येवचो. कारण रामा आडकोणकराचो मास्टर मायंड आजून पासून भायर येवंक ना आनी हेजोय येवचो ना हेवूय आमकां खबर आसा. पूण तेतून आमचे एमजी पार्टीचें नांव घाण करूं नाका इतलेंच हांव सबंद गोंयकाराक सांगूंक सोदता. आयज तुज्या नायकान तुज्या जें कितें सांगलां पळय तेजें तुमी इन्व्हेस्टिगेशन करा.
1 म्हयनो ताका भितर उडयता त्या टायमार ते भितर गेले. तेजे भायर तरी लोकां मदीं चुनूय जाता न्ही. आनी जे मनीस आपूण कामाक लायता म्हणटा जाल्यार हांव जर कोणाकूय म्हाज्या चल्याक तर हांव कामाक लायतलो, तेणें जर म्हाका एक अमावंट सांगलो जाल्यार हांव ताका विचारतलो हेजो मास्टर मायंड कोण करता, खंयचो मिनिस्टर करता. सिंपल लॉजीक. खंयचो मिनिस्टर करता काय म्हणून ताका सांगचें पडटा न्ही अमको करता म्हणून. 600 एप्लिकेशनां येयले, ती 600 एप्लिकेशनां तेजी फायंड आवट करा आनी त्या मनशाक विचारा की तेणें बाबा कोणाचें नांव सांगलें, कोण मिनिस्टर करता म्हणून. ते 1 वर्सा येता भायर कोण तरी तेज्या कानान घालता आनी ते 30 जाणांची नांवां सांगता. हे सारकें? हे पयलीं इन्व्हेस्टिगेशनां करा, मागीर आमचे प्रेस कॉन्फरन्स परत जातले तेन्ना आमचो मेन कोण आहा हे उलयतले. पूण हेज्या फुडें अशे आरोप करून जर आमकां काबार करूंक सोदता जाल्यार MG पार्टी ही काबार करूंक कोणूच शकचे ना. कोण नाल्यार कोण उठतलो. फाल्यां हांव उठटलो आनी कोण उठटलो. कारण भाऊ साहेब बांदोडकरांचो पार्टी आशिर्वाद आसा, इतलें सांगता. भाऊसाहेबाच्या आशीर्वादान आणि पुण्याईन ह्या पक्षाची भरभराट झाली. मदीं थोडे वायटीच येले, पण सुदीन ढवळ्या सारख्या खंद्या वीरान रमाकांत खलप आणि भाई आणि शशिकला ताई नंतर ह्या पक्षाक सावरपाचें काम केलां तें सुदीन ढवळीकरांनी. गेली 25 वर्सां आणि सुदीन ढवळीकर एका व्यासपीठार एका पक्षात एका कार्यक्रमाद्वारे एकामेकांक बांधलेले आहात. आमी तांकां जवळून जाणा, देखेच्यान जाणा की बाबा ह्या मनशाचें चरित्र कितें, ह्या मनशाचो स्वभाव कसो, ह्या मनशान आज पर्यंत कितें केलां. आज म्हाका एक सांगांची गरज दिसता. आनी हांगासर एक रिपोर्टर आहा ते मांद्र्याचे आसा की 3 वर्सां पयलीं 2 वर्सां पयलीं मांद्र्यांत पावसांत लायट गेल्यार ती 3-4 दीस येयनासली. आज खंय तरी म्हयन्यान 5 मिनटांक लायट वयता. तुम्ही ते जाल्यार क्लियर करूंक शकता. तर ही आमच्या मिनिस्टराची कार्यक्षमता. कोणाच्या कशें म्हणटात की गायीच्या शापान हे वासाच्या शापान गाय मरना. तर ही असली कितलीशी लक्षणां येयली, पण म्हगो पक्ष हो तसोच उरलो. तुमकां एक सांगता, 1 वर्ष जालें ही बायल मनीस भोंवता, तुरुंगात आसा आनी खंय वयता, मदीं ती खंय गेल्लेली कोणाक खबर. पूण तिका 3 नांवां 3 अक्षराचें नांव सुदीन हें नांव घेवपाक ताका 1 वर्स लागलें. सुदीन हें नांव सादें, पूण सुदीन ढवळीकर जर ह्या स्कॅमात जर आसा जाल्यार हें नांव घेवपाक तुका 1 वर्स कित्याक लागला. गोंयचें होम डिपार्टमेंट हे मुख्यमंत्र्या कडेन आहा. जेचे सर्वेलन्स किंवा जेची चवकशी जावपाक जाय गृहमंत्रालया तर्फे जाता. सुदीन ढवळीकराचें नांव घेवपाक 1 वर्स लागता. तातूंतच कळटा की बाबा ह्या प्रकरणात कितें आहा तें. आतां तेका व्हिडिओ पळयला तुम्ही कोण तरी प्रेसवाले आसले, एक बायल मनीस अशी वयता आनी तिच्या फाटल्यान कोण तरी असो हात धरून वयता. म्हणजे त्या बायल मनशाक प्रोटेक्शन दिवपाक सुद्दां खाजगी मनीस दवरलेले आहा. हांव नको कोण तरी पक्षाचो खंय तरी पदाधिकारी काय कितें आसलेलो म्हणून. पण हें करतना त्या लोकांना चिंतपाक जाय बाबी आपण करता ते कित्याक असले आरोप करून लोकांची व्यक्तिगत खंय तरी हानी करतात. हें बरोबर न्हय. महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष असल्या ह्या बारीकच्या आरोपांनी काय जावचें ना. आनी CBI इन्क्वायरी मागला. तुम्ही जाय ती इन्क्वायरी करा. दुधाचे दूध आणि पाण्याचे पाणी जावं न्ही. सुदीन ढवळीकर भितर त्या स्कॅमात आसा जाल्यार योग्य ती ताका शिक्षा जातली. पण हे जे कोण स्कॅम मुद्दम करता आणि जे कोण त्याच्या पाठीन आहा, कित्याक आज हांवें एक व्हिडिओ पळयला कार्लोस फेरेरोचो, तेणी ऑलरेडी सगळें डिस्क्रायब केल्लेलें आहा भितर की बाबा ह्या प्रकरणात कितें आहा तें. हें जर एक ऑपोजिशनाचो लिडर काय एक यादोगाद क्लियरपणे मांडू शकता जाल्यार गोव्यातल्या जनताक हें कळचें ना. जो स्कॅम म्हणून जो वयर काडटा जो हाचें नांव घेवंक लायता तें तांकां कळचें ना. तर तुमी म्हाजी रिक्वेस्ट आहा, म्हगो पक्षाची रिक्वेस्ट की इवन पत्रकारांनी सुद्दां ह्या प्रकरणाक न्याय दिवचो प्रयत्न करचो. खरें तें खरें न्ही, वायट तें वायट जावं न्ही. आनी आज तुमी सगळे हांगा येयल्यात, आमचें मन आमकां प्रगट करून दिल्या बद्दल तुम्हा सगळ्या पत्रकारांचे हांव आभार मानता. कारण शॉर्ट मिटींग आसलेली, अर्जंट आनी
त्या बद्दल तुम्ही आमच्या उतराक मान दिवन हांगा येयल्या बद्दल तुमच्या आभार मानता. थँक्यू. कोण टार्गेट करू शकता तुमकां? कोणाचे षडयंत्र हे? हे आम्ही 2-3 दीस जाले हेतूच. नमस्कार. आयज अर्जंट मोगो पक्षाच्या केंद्रीय समितीची मिटींग आमी आपयली आणि सगळे जे आमचे मोगो पक्षाचे जे सेंट्रल कमिटीचे मेंबर आसा ते आयज सगळे आवर्जून हांगा जमा जाले. मिटींग आपोवपा फाटलो मुख्य कारण हे जे आतां गोंयांत जे कितें जॉब स्कॅम प्रकरण जे चालू आसा आनी ते जे कोण इनवॉल्व आसा भितर जेणे कोणे पयशे दिले म्हणटा तेजो स्टेटमेंट गेले आयज जो कितें स्टेटमेंट तेणें दिला नांवां घेतल्यान हे गजालीक म्हाका दिसता जवळ जवळ वर्सभर जालें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा आनी एका वर्सा नंतर ती बाय म्हणटा की आपूण मोगो पक्षाच्या ऑफिसान कामाक आशिल्ली, मोगो पक्षाचो जो व्हडलो नेतो आसा गेली 25 वर्सां जो राजकारणान आसा आनी आपली एक स्वच्छ प्रतिमा घेवन तो उबो आसा, त्या मनशाचें नांव बदनाम करपाचो प्रयत्न जाला आनी नेत्या बरोबर आमच्या पक्षाचेंय नांव पेड्यार करपाचो प्रयत्न चालू जाला. हेजो आमी खर निशेध करता आनी तो निशेध करपा खातीर आमी आज तातडीन ही मिटींग आपयली. हे एकंदरीत प्रकरण चालू आसतना आमकां अशें दिसता की जाणून बुजून कोण तरी हे षडयंत्र करपाचो प्रयत्न करता जेणे करून आमच्या पक्षाचें नांव बदनाम जावचें, आमच्या नेत्यांचें नांव बदनाम जावचें असो हेतू आमकां तरी दिसता. आमी गेली सादारण म्हाका तरी गेली 22 वर्सां जाली आमी आमच्या पक्षाच्या नेत्यांक वळखतात, दोनूय नेत्यांक, जावं पक्षाचो अध्यक्ष घे जावं मंत्री आमचो सुदीन ढवळकर सर, आमी हांकां वळखतात. हे दोगूय मनशांक आमी सामके लागींच्यान पळयले. हांव तरी अध्यक्षा बरोबर म्हाका दिसता गेली 22 वर्सां सामको आसा. हे मनशांचें काम अशें आसा की जर कोणाक गरज आसा, कोणाची परिस्थिती बिकट आसा, कोणाचें घर पडलां, कोणाचें आनी कितें जालां, कोणाक मेडिकल हेल्प जाय जाल्यार सगळ्यांत पयलीं जेन्ना आमी फोन करून हांकां सांगतात तेन्ना सगळ्यांत पयलो जो उलो आमी तांकां मारतात त्या टायमार ते उबे जातात. आनी अशें काम करपी मनशाचेर असो आरोप करप आनी पक्षाचेरूय आरोप करप हें खंय तरी आमकां पचनी पडना. आनी आमकां तर अशें दिसता आनी आमी अशें सामकें ठामपणे आमकां दिसता की हे जाणून बुजून ह्या सगळ्या प्रकरणा फाटल्यान कोण तरी मनीस आसात आनी हे जाणून बुजून हे प्रकरण वाडोवपाचो प्रयत्न करता आनी जेणे करून आमच्या पक्षाचें नांव बदनाम करपाचो प्रयत्न चालू आसा. परत एकदां आमी ह्या प्रकरणान जें कितें पळय चल्लां ताचो खर निशेध करता. हे आनी प्रकरण अशें जावचें न्ही आनी आमकां दिसता पुलिसांनी हेजो सारको सोक्षमोग लावचो आनी येता त्या 8 दिसान ताचो कितें तरी सोक्षमोग जातलो ही आशा आमी धरता. आनी तो पर्यंत आमी पाशेस काडून मातशें उगी रावता कारण ह्या टायमार हे सगळें उलोवप म्हाका योग्य दिसना. थँक्यू. हेजेर विश्वास तेजेर विश्वास म्हणून कांयच फायदो ना. सत्य ते सत्य. जो कर्म करतलो बरें करतलो बरें भोगतलो, वायट करतलो वायट भोगतलो. गृह खातें खूब मुख्यमंत्र्या कडेन ना न्हू गृह खातें. आमी सांगलें न्हू आमचें करचें म्हणून कित्याक आमी म्हणना आमी तुमचें कोलिशन आसा म्हणून आमची खरें तें काड भायर. जी आतां पळय तेणी आमच्या पक्षाच्या लिडराचें नांव घेतलां. आमकां आमच्या पक्षाच्या लिडराचेर विश्वास आसा की तो असलें केन्ना घाणेरडें काम करचो ना. तर तुमी फोंड्या भागांत जर पावली, मडकय भागांत जर पावली जाल्यार कितलेशे लोक ताका पांय पडून आसा कित्याक तेणें न सांगता लोकांची कामां केल्लीं आसा, आजुनूय करता. आमचो पक्षाचो अध्यक्षूय घे, अध्यक्ष आमचो लोकांचे बरे वायट कामाक खंयच्यान आसना थंयच्यान उबो जाता. कसलीय मदत आसूं खंयच्याय प्रकारची मदत मानसीक रित्या तो आमच्या कार्यकर्त्या फाटल्यान उबो रावता. आनी ह्या खातीर आमकां आमच्या लिडरांचेर पूर्णपणे विश्वास आसा. आतां हें सगळें आतां जें कितें आसा तें पुलिसांचें काम आसा, सरकाराचें काम आसा. जें कितें येवपाचें तें येतलें भायर, आमी तें फेस करपाक तयार आसा आनी आमकां पूर्णपणे विश्वास आसा हितूंतल्यान सगळ्यांतल्यान आमी हितून कित्याक नाच
आणि आमकां हें खंय भाजचेंय ना हो ठाम विश्वास आसा आमकां. त्या विश्वासाच्या नेटार आमी आयज हांगा ही मिटींग आपयल्या. मिटींगेक डिस्कशन जालां आणि आयज आमी प्रेसा फुड्यान आमी गेल्ले आसा. हो ठाम विश्वास आमचो कायम आसा. युअर पार्टी नोज पूजा नाईक तुमच्याकडे एक बी कांयच ना. आमी हे मनशाक आतां हे स्कॅमांतल्यान ताका पळयला आमी केन्ना वळखाले 1 वर्सा पयलीं 2012 हे आनी स्टार्ट जाला. सगळी बायलां त्या स्कॅनान आसलेली म्हणून तेन्नाच्यान आमी ताका वळखता. पयलीं कितें आसलें कोण कितें आसलें म्हणून जाता बायलां फुडें स्कॅम करपाक लागले आनी हो तो 1 वर्सान अशें यो तुमच्या ऑफिसांत कामाक असले म्हणटा. ना कशें सांगता पळय. तेणे तें जायतें उलयतलें. ताका कोण तरी उलोवपाक हें प्रवृत्त करता. एखाद वेळ कितें देवाण घेवाण जाल्ली आसतली कित्याक ताका ती संवय आसा देवाण घेवाणाची. बरोबर. सो हें सगळें चलतलेंच. आतां आमचें ऑफीस सुरू खंय जालां 9 9चे पयलीं आमचे कडेन कोण काम करताले तेंय आमी सगळें इन्फॉर्मेशन पुलिशेक दिल्लें आसा. आतां पर्यंत हे नांवाचे आमी आतां इतले वर्सां हांगा आतां कमिटीच्या पक्षान काम करता. हे नांवाचे किंवा हे जे आयज आमी पेपरार जो फोटो पळयला ते मनीस आमी केन्नाच हांगसर पळोवना. But will you people file defamation on the Pooja Naik because तुमचे पार्टीचे नाव 8 दीस वचूनी 8 दिसान सगळे इन्फॉर्मेशन दिता पडलें न्ही. जें कितें चालू आसा तेजे अगेन्स्ट तें आतां मेळटलें न्ही आमकां. पयलीं आमी फ्री हँड पुलिसांक दिला आमी 8 दिसांनी डिफेम अक्षात जालें ना तुम्ही रोखडेच एक्चुअली डिफेमेशन केस घालूंक जाय. आता कित्याक